तुम्ही उसाची उत्तरार्थापूर्ण संधी 31 एप्रिल 2020 आणि 2 भवार्थाची उसारणी देव सौर संगती मुझा बऱ्या करता म्हण हांव घोशण करता। मुझ्या जिवीताचेर देवाक व्हड एक येवजण आसा। थोडे संगती म्हाका आतां समजनांत जावंक पुरो, पूण हांव कंत करिना। हांव जाणा सर बुकुडके ह्या वेळी सांगाता नांत म्हण ते सकट सांगाता येतले आनी संवेदन जोडतले। हांव कल्पना करिनातल्यो जाग्याक वेच्यो देवाच्यो अद्भुत योजना म्हाका दिसतात। हें म्हजें घोशण जावन आसा, दैवीक भलायकीची घोशणा। हांव सदांच उरला आसता कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका नितिवंतपणाचे वाटेर स्थापीत केलां। म्हजें जिवीत शांतीन आनी समृद्धेन भरलां। म्हजी कूड संपूर्ण भलायकेवंत आसा आनी म्हजे दीस आशिर्वादान आनी देवाच्या संपूर्णतेच्या बेसावांनी आनी महिमेच्या ग्रेस्तकायान भरल्यात। जेजूच्या नांवान आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। जॉन 14:13 हांव गटायेन बरलां। एफेशियन 6:10 हांव भलायकेवंत आसा। 1 पीटर 2:24 हांव आशिर्वादांनी भरलां। एफेशियन्स 1:3 हांव सक्तेवंत। आयझाया 40:29 हांव माकलोलो। 1 जॉन 2:20 हांव स्वतंत्र। जॉन 8:36 हांव देवाच्या मोगासो। मार्क 1:11 हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। उत्पत्ती ग्रंथान 39:2-3 हांव कितें पळयचें तें उलयता, कितें पळयता तें न्ही। 2 कोरिंथियन्स 4:18 हांव मोलादीक बी जावन आसा। लूक 8:15 म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेन लायला। किर्तन 92:11 हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जाला। किर्तन 92:12 हांव आयन वेळार बरें फळ दिता। किर्तन 1:3 हांव देवा थंय समृद्ध आसा। किर्तन 92:14 आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। किर्तन 92:14 म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें खचे सर काव सुफळ जाता। किर्तन 1:3 जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। रोमन्स 8:28 हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतला। एफिशियन्स 1:3 हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मोन आसा। म्हजो आत्मा आनी मोन एका कुडीन जी येतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड फालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाची जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीचे हर एक संदांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदून वसोंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी कांटीक बोल उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूक क्रमांतले वारे भितर इगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळ वरोवंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हजें हर एक रक्त संचलन रक्तखाणांत जिवीत आसा। म्हजें हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्यां बरी आनी देवाच्या सोबाय बरी। म्हज्या केसांची ग्रांती घटमूट आसात। हांवें म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांतीयांक वाडावळ उलयता। म्हजे दांत निज्यो निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत गट आनी उत्तीम आसात। म्हजी सर्व जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवाते वचे साधन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटांत आसात आनी ताचे कार्य हर एक कार्य जोगते कार्य रुपार हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरोवंक घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी ताच्या उत्तम नियमीत जावन भायर घालता। पोटांत अर्पण तंत्रज्ञान माध्यम आळसाई खबरो न्हिदोवंक पडचें हे सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणाक हांव बांदून हाडटा। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचले हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्यार खाणाक दुळीकांनी मनजती निमती जावचे खंयचेय एलर्जीक म्हज्या वयर अधिकार ना।
देवान सगले पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळा तांतयाचे जीवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जिजूच्या नांवान हांवें म्हजे कुडीक कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता. म्हजे सगळे मनशां कुडी शास्त्रीर आनी जाणवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. आलेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरेत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.